लॉकडाऊनमुळे गोमंतकीयांच्या जेवणातही मोठे बदल झाले आहेत. मासे उपलब्ध नसल्यानं शाकाहारी जेवणाशिवाय पर्याय नाही. मात्र बायणा येथील वॉर्ड क्रमांक 8 आणि 9 मध्ये बुधवारी मासे उपलब्ध करण्यात आले. आमकां कळोन येयलें की लोक म्हणपाले आमकां बाबा नुस्तें मेळना, आतां भाजी कडधान्य पावलें नुस्तें मेळना म्हणून आमकां रिक्वेस्ट केली. म्हणून काल आमी ह्या गाडयेचें परमिशन घेतलें. आयज आमी हांगा नुस्तें फ्रेश नुस्तें अवेलेबल केलें. लोक इतलो हॅप्पी जालो. सकाळीं आमी 7 गाडी उबी केल्ली, आतां म्हाका दिसता 10 वरां जाय दिली. सगळ्या लोकांनी आपणाक जाय त्या पद्दतीन जाय तशें बरें बरें फ्रेश नुस्तें वांटे घेतले. वांटे कटर हाडलो आमी, कटींग करून वांटे करून दिले तेंकां. आनी हांव मागतां की आनी थोडेशें लोकांक आतां सेकेंड्रीच्यो वस्तू जाय पडटली, जशें कितें टूथपेस्ट, साबण, कपड्याचो साबण. म्हणून आमी शॉप ओपन केली जाल्यार लोकांक वचून वेचून घेवपाक मेळ्ळें, पण सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करून. आनी हांव जाल्यार अशें ऑब्जर्व केलो ऑल ओवर गोवा, आमच्या वॉर्डान आमचो लोक बऱ्या पैकी डिसंट लोक. आमचो गोंयच्या लोकांनी ती सिस्टम रोखडी अडॉप्ट केली. आयज खंयच केओस दिसना. सड्यार बिड्यार सगळ्या दुकानांक मार्कींग जालेली आहा. सो त्या पद्दतीन बायणानूय आजून ह्याच्या प्रमाणान आनी कोणाक मार्कींग जाल्यार आमी करतले. तांतयां अवेलेबल केली आमी, तांतयां लोकांक मेळपाक लागली. सो हांव सगळ्यांत पयलीं लोकांचे धन्यवाद मागता की लोकांनी अशें हे सिच्युएशनान आमकां बेअर केलें, आमकां हॅल्प केलो, आमचे वांगडा कॉपरेट केलें. खंय थोडे नाराज जाले आसतले, हांव तेज्या खातीर माफी मागतां. हात जोडून खंय तरी आमी चुकले आसतले, पण हे सगळ्याचे कोण जबाबदार न्हू. कारण हे कशें येयले, खंयसून येयले, कशें जाले ते तुमकां खबर आहा. आनी हेचो सुटावत काय ना, केन्ना वयतले आमकां खबर ना. आनी लिवो म्हाज्या वांगडा आतांच आसलो, तो होम डिलिव्हरी कोणाच्या घरा पावोवपाक गेला. सो नुस्तें, सो अशें करून आमी आमचो प्रयत्न करता. देव बरें करूं. लॉकडाऊनमुळे गोमंतकीयांच्या जेवणातही मोठे बदल झाले आहेत. मासे उपलब्ध नसल्यानं शाकाहारी जेवणाशिवाय पर्याय नाही. मात्र बायणा येथील वॉर्ड क्रमांक 8 आणि 9 मध्ये बुधवारी मासे उपलब्ध करण्यात आले. आमकां कळोन येयलें की लोक म्हणपाले आमकां बाबा नुस्तें मेळना, आतां भाजी कडधान्य पावलें नुस्तें मेळना म्हणून आमकां रिक्वेस्ट केली. म्हणून काल आमी ह्या गाडयेचें परमिशन घेतलें. आयज आमी हांगा नुस्तें फ्रेश नुस्तें अवेलेबल केलें. लोक इतलो हॅप्पी जालो. सकाळीं आमी 7 गाडी उबी केल्ली, आतां म्हाका दिसता 10 वरां जाय दिली. सगळ्या लोकांनी आपणाक जाय त्या पद्दतीन जाय तशें बरें बरें फ्रेश नुस्तें वांटे घेतले. वांटे कटर हाडलो आमी, कटींग करून वांटे करून दिले तेंकां. आनी हांव मागतां की आनी थोडेशें लोकांक आतां सेकेंड्रीच्यो वस्तू जाय पडटली, जशें कितें टूथपेस्ट, साबण, कपड्याचो साबण. म्हणून आमी शॉप ओपन केली जाल्यार लोकांक वचून वेचून घेवपाक मेळ्ळें, पण सोशल डिस्टन्सींग मेनटेन करून. आनी हांव जाल्यार अशें ऑब्जर्व केलो ऑल ओवर गोवा, आमच्या वॉर्डान आमचो लोक बऱ्या पैकी डिसंट लोक. आमचो गोंयच्या लोकांनी ती सिस्टम रोखडी अडॉप्ट केली. आयज खंयच केओस दिसना. सड्यार बिड्यार सगळ्या दुकानांक मार्कींग जालेली आहा. सो त्या पद्दतीन बायणानूय आजून ह्याच्या प्रमाणान आनी कोणाक मार्कींग जाल्यार आमी करतले. तांतयां अवेलेबल केली आमी, तांतयां लोकांक मेळपाक लागली. सो हांव सगळ्यांत पयलीं लोकांचे धन्यवाद मागता की लोकांनी अशें हे सिच्युएशनान आमकां बेअर केलें, आमकां हॅल्प केलो, आमच्या वांगडा कॉपरेट केलें. खंय थोडे नाराज जाले आसतले, हांव तेज्या खातीर माफी मागतां. हात जोडून खंय तरी आमी चुकले आसतले, पण हे सगळ्याचे कोण जबाबदार न्हू. कारण हे कशें येयले, खंयसून येयले, कशें जाले ते तुमकां खबर आहा. आनी हेचो सुटावत काय ना, केन्ना वयतले आमकां खबर ना. आनी लिवो म्हाज्या वांगडा आतांच आसलो, तो होम डिलिव्हरी कोणाच्या घरा पावोवपाक गेला. सो नुस्तें, सो अशें करून आमी आमचो प्रयत्न करता. देव बरें करूं.